बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसुंक तुमचे सवे आसुंक. मोगाळ बाबा भुनीनो, आखी पवित्र सभा आज केरूच जेजूक मान दिता. जेजू म्हणून स्वर्गा संवसाराचो सोगटाचो राय. जेजू सोगटा स्वर्गा संवसाराचो राय हो मान ताका दिता. आनी आज आमी आमचे सेवा धर्मीक बरो सोंपयता तेन्ना देवा कारगां दिवया. ह्या जेजुरायान आमकांच जिवी दवरूंक, आमकांच सासनांक तोगोवंक, आमकांच पेकोवणी दिवंक आनी आमकांच देणांनी भरूंक आपली कुडेन रगत आमकां दिल्या. तर दिनवासी काळजान दिनवासी मनान भावार्थान ह्या मिसांत वांटो घेवंक वावरुया. आनीक ताच्या सादारान ह्या मिसांत वांटो घेताना आमकां सगळ्यांक भलायकेचे देणें मागूया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. आनी देवाताय आनी एकामेकांताय बोगसवणें मागूया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान शितून थोडां विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो मसो अपराध, हो मसो अपराध, हो मसो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवन सदां सांगवार मारीक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. महिमा देवाक उन स्वर्गी आणि शांती ताचे शांत संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करताव. आम्ही तुका दिनवासाव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सुमिया जेजू ख्रिस्ता बापाचे क्लास पुता. सुमिया देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. अगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळें आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार हे मागणे बाराबोर बापाच्या हातांत घालुया. सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा,
आमच्या दोयाल बापा, तुझे मोगाच्या पुताक सोगटा सर्वचरा जातुवें केलोय, आनी ताचे वरवीं सगळीं रोसना सुपून एकवटान नवी करून तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळीं रोसना तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावो म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. शितान देवाचें उतर आयकुया. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस पोर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिंडांक राखतलो, आख्या हिंड्याची सोद करतलो, जोली मोली शिंपडलेल्या शेल्यांक सोदतल्या गंवल्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेल्यांक सोदून काडटलो. धुंवरेन आनी दाट कालोकाक लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय तावन हांव तांकां सोडयतलो. हांवूच म्हज्या शेल्यांक चोरयतलो आनी तांकां हाड पडश्यो करतलो, असो उलयता तो दोनी सर्वेस्पोर. सांडलोलेक हांव सोडटलो, दुखवलेलीची गाय बांदतलो, अनोसक्त जाल्ल्या तिका गोट करतलो, मोटी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो, हांव तांचो खरो गोंवली जातलो. आनी तुजें म्हज्या हिंडा असो उलयता तो दोनी सर्वेस पर, तुजें अशें जातलें शेल्यां आनी शेल्यां मदें, मेंढ्र्यां आनी बोकड्यां मदें हांव नीट करतलो. देवाचें उतरें. जबाब. म्हजो गोंवली सर्वेस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आनी एकदां म्हणया, म्हजो गोंवली सर्वेस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गोंवली सर्वेस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक, नितळ व्हांवत्या उदकाशी तो म्हाका वाट दाखयता, म्हज्या निर्बल जिवाक तो नव्यान दिता दीर घटाय. जबाब. म्हजो गोवळी सर्वीस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गान म्हाका चलयता, कालक्या खोंडांत सांडल्यार कसलोच उसको ना म्हाका. दांडो आनी कोंकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय, म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखोन करून धीर दिताय. जबाब. म्हजो गोवळी सर्वीस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पतात, पलेतात, तटाक जातात, तांचे मुखार तूं म्हाका जिवन वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आनंदान दमदमीत तेल वारोयलाय, खुशालकायेन मुरगोडटा म्हजो कांसो बोर्न ओत्ता. जबाब. म्हजो गोवळी सर्वीस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूट भलेपण दर दिसा म्हजेर व्हांवतात, अर्चीत घरांत देवाचें म्हजें तिकाण सदांकाळ. जबाब. म्हजो गोवळी सर्वीस पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. दुसरें वाचप. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिठीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत
तांचे प्रथम फॉल कशे बापान क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, कित्याक एका मनशा वरवीं मर्न आयलें तशेंच एका मनशा वरवीं मेलेल्यांचें पुनर्जिवंतपणूय आयलें। आनी जशीं आदावान सोवें सगळीं मरतात तशींच क्रिस्ता सोवें सगळीं पुनर्जिवंत जातलीं, पूण सगळीं क्रमा प्रमाणें आप आपल्या जाग्यार। पयलो प्रथम फॉल कशें क्रिस्त, मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताचीं तीं सगळीं, उपरांत सगळ्या प्रधानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपल्या राज देवा बापाचे आदीन करतलो, आनी तेन्ना सक्ताची सपादनी, कित्याक आपल्या सगळ्या दुस्मानाक पांया तळा मोस्ती पर्यान ताणें राजवट चलोवंक जाय। भस्म जावपाचो दुस्माना मदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मन। जेन्ना सगळ्यो वस्तू ताचे आदीन जातल्यो तेन्नाच तोच पूत आपणाचे आदीन सगळें केलां ताचे आदीन आपणाकूच करतलो। हे परी देव सक्तां सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो। देवाचें उतरें, देवाचें उपकार। उद्गाराक उबी रावया। सर्वेस्पराक जय जय। सर्वेस्पराच्या नांवान येता तो सुदव, आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सुदव। सर्वेस्पराक जय। सर्वेश्वर तुमचे सवें आसूंक। मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिश्यांक म्हणलें, जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दूतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो, आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं। आनी जसो गवळी शेळयांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो, शेळयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो। तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो येयात, संवसार उचलल्याक तुमचे खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तान्हेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराट दिलें, हांव विंगळो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बोणकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली। त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जबाब करतली, साहिबा केदना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिलें, तांदेल्लें पळोवन तुका पियोंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराट दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बोणकोणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवन गेल्या, आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या हातांत ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणींक मदल्याकल्याक जें कितें तुवें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें। मागीर आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो,
शिरा पडलेले न्हू. सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सास्तांच्या उज्यांत म्हजे सर शिली कोड सरून वचात, कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडले ना, हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराट दिलें ना, विंगलो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिल्लें ना, पिडयेंत आनी बोणकोणींत पडलेलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. ते वेळार ती ताका जबाब करतली, सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो तानेल्लो वाटसूर विंगळो जाल्लो पिडयेंत बोणकोणींत पडलेलो पुडेवून तुजी चाकरी करूंक ना, तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक मोदल्याकल्याक जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी ही सास्तांची खास भोगूंक आनी बरी मनशां सास्तां जिवीत भोगूंक वेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. मोगाळ बाबा भयणीनो, आख्खी पवित्र सभा आज जेजू क्रिस्त सोगट्या सर्वांचो राय ओ राजा ही परब करता. आमच्या धर्मांत जायते परब आसात आनीक जायते पावटी ताचें मूळ कितें तें आमकां खबर आसना. हे परबेचें मूळ कितें काय बाबा भयणीनो, इटालियाक रागान भरून इटलीक रागान भरून मुसोलिनी राज चलयतालो जबरदस्तीन, दुसरे वाटेन हिटलर हो जेलींतलो सुटलेलो आनी जर्मनीक रावून जबरदस्तीन रागान विंगास घेवन राज चलयतालो आनी आख्खो संवसार आपल्याच्या हाताखाल दवरूंक सोदतालो. ते घडयेक आमचो पाप सायब आसलेलो, पाप सायब पायस 11 तो पळयता लोक येवटेन तेवटेन वेता कोणा फाटल्यान वेचें तें ताका समजना लोकांक, आनी त्या सुमयार मागण्यांत रावता चिंता कितें करून पोरजेक सांबाळची तें, आनीक मागण्यांत आसतना चिंता आसतना नियाळ करतालो तेन्ना ताच्या मनांत हें येता जेजू क्रिस्त राय हाचे खातीर ही परब हो दोबाजो दोबाजीक परब इस्थापया. आनीक तो एका दाखल्या वरवीं एका बरोवपा वरवीं चिटी वरवीं क्वास प्रिमस ह्याच्या दाखल्या वरवीं 11 डिसेंबराचे 1925 वर्साक ही परब घडून हाडटा आनी कळीत कोत्ता सगल्या संवसाराक जेजू क्रिस्त राय म्हूण सगल्यांचो आनी आख्ख्या संवसाराचो सगले रोस्तेचो आनी बाराबोर म्हजो आनी तुजो. बाबा भयणीनो, हें आयकल्या उपरांत आयची वाचपां आमकां कितें सांगता जायत वाचपांनी आमी गेल्या जाल्यार पयलें वाचप एझिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. तुवें सर एझिकियल प्रवादी बरोवन सांगता देव एक राजा आनी राजा कसो तो एक गवळी, ताचें राज म्हणटा जबरदस्तीचें न्हय पूण दयाळाचें मोगाचें बोक्सोण्याचें शांतीचें कुरपेचें पिकवणेचें. आनी राज मनशां सोरी तो घडून हाडटा आपल्या पुता जेजू वरी म्हूण परगट कोत्ता. आनी जेजू कित्याक कोत्ता काय बऱ्या गोवळेच्या रुपान बाबा भयणीनो पोरजेक एकठांयता, पोरजेक बक्षिता, पोरजेक पातकांतली सडयता, पोरजेक एकठावून तांचे गाय बांदता पेकोवन दिता आनी भाशेन तांकां राखता आनी सांबाळटा बऱ्या चोरवाक वता आपल्या कुडी रोखता वरवीं आपल्याकूच रितो करता पोरजे खातीर हें त्यो दाखोळ कोत्ता आनी हाका लागून आयचो जबाब आसा.
मोजो गोवळी सोर विस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. मोजो गोवळी सोर विस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. बाबा भयणीनो, आमी तर दुसऱ्या वाचपांत गेले जाल्यार भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटींत थंयसर पावल बरोवन सांगता, गोवळी सोर विस्पोर जेजूक आमचे खातीर धाडटा आनी ताका सगळ्या वयर अधिकार दिता आनी अधिकार दिवन ह्या अधिकारान भरून तो आपलें राज परगोडटा आनी तेंच राज बापाक च्या देवाच्या हातांत घालता आनीक मोर्नाचेर जैती भोवन जाता हें कळीत कोत्ता. तिसऱ्या वाचपांत गेले जाल्यार बाबा भयणीनो, जेजू राजाचो मुखेली राय आनी हो कसो हें राज स्थापता दोयाळ कोरण्या वरवीं, हें तें आयचें तिसरें वाचप सांगता. जेजू दोयाळ कोरण्या वरवीं हें राज स्थापता आनी शेवटाक मुन्सिबदार कसो जोण एकल्याक मेळटलो आनी जोण एकल्याची झट्टी करतलो. जाणें दोयाळ कोरण्यो केल्यात तांकां म्हणटलो आशिर्वाद पडलेलो, जीं दयाळ कोरण्यो करूंक विसरल्यांत तांकां म्हणटलो शिराप पडलेलो. आशिर्वाद पडलोलीं सास्तांच्या सुखांत भितर सरतलीं, शिराप पडलोलीं एम कोणाच्या उज्यांत वेतलीं. बाबा भयणीनो, हें तिसरें वाचप म्हाका तुमकां आनीक एक गोश्ट सांगता ती म्हळ्यार आमी जण एकल्याक झट्टी आसा आनी शेप दिवचो पडटलो. आज बाबा भयणीनो ही परब आमी समोर वता तेन्ना आमी कितें घेवन आमच्या जिविताक लावया, पयली वस्त तिनूय वाचपां आमचे मुखार दवरतात ते म्हणल्यार जेजू राजा ओराय एक गवळी कसो सगल्यांचो सगल्यांक सांबाळपाचो, कोणाकूच भायर रावपाचो न्हय, सगल्यांक सांबाळपाचो, सगल्यांचे गाय बांदपाचो, सगल्यांक बक्षिपाचो आनी हाका लागून कुर्सार रावून बक्षिता रगत वारोयता आनी आमकां नितळ करता, सगल्यांचेर कृपा घालता, सगल्यांक वेंगयता आनी सगल्यांक बऱ्या चरवाक व्हरता आनी सगल्यां खातीर आपलो जीव दिता. बाबा भयणीनो, हें तर आमी करतले जाल्यार आमी एकामेका पासत बरें करून वावुरची गरज, एकामेकाक दोयाळाय दाखोवची गरज, एकामेकाक बोगसूची गरज, एकामेकाचो एकवटी रावची गरज, एकामेकाची बुगधान मारची गरज. विचारुया आमी क्रिस्तांवां कशीं हे भाशेन जाल्यान जाल्यार उत्पत्तीच्या पुस्तकांत बूक ऑफ जेनेसीस चवथ्या वेसवरांत नवे वळीन गेले जाल्यार आमकां थंयसर चवथ्या वेसवरांत कायन राबेलाची खबर मेळटा. नाटकायेन बरोवन बाबा भयणीनो कायन आबेलाचो जीव काडटा आनी तेन्ना सर्वेस्पर देव कायनाक उलो मारता आनी विचारता, कायन तुजो भाव आबेल खूंय आसा? आनी ते घडयेक सगळो भिरांतीन भरून कायन म्हणटा, हांव म्हज्या भावाचो राखणदार, तुजे दोयाळ कोण्यो कोणाताय, तुजे दोयाळ कोण्यो दुसऱ्या मनशाताय, दुसऱ्या वांगड्याताय, जेजून घडलोले रोसने थांय. बाबा भयणीनो, आचेर मन घालुया, हांव म्हज्या भावाचो, म्हजे भयणीचो, म्हज्या गोच्च्यांचो, म्हज्या शेजाऱ्यांचो, म्हजे सोरभोंवती जियेतेल्यांचो राखणदार. हांव तो गवळी जाता जेन्ना हांव दोयाळ कोण्यो पेलेताय बरे भाशेन कोत्ता. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, हें जेजूचें राज सेवे चाकरेचें. आमी तर मातेवाच्या शिव वर्तमानांत गेले जाल्यार विसव्या वेसवरांत 28 वळींत आमकां अशें मेळटा, मनशाचो पूत साखरेक लावंक न्हय पूण हेरां खातीर साखरी करूंक सेवा करूंक आयला, सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा करूंक आयला. विचार तुका, तूं क्रिस्तांव, हांव क्रिस्तांव, कसल्या मनान हांव पेल्याची सेवा कोत्ता? बरें करचें मनान वो
म्हाका नांव मेळचें म्हणान तूं तर आपल्याकूच काडूंक सोदता, तुजी सेवा धड न्हय, तुजी सेवा सारकी न्हय, तुजी सेवा आपसुवार्थेन बोल्लोली, कित्याक तूं तुका उंच काडटा, जेजूक उंच काडना. हे सेवेंतल्यान हांव जेजूक उबादतां दुसऱ्याची सेवा करून, आनी हाका लागून आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू म्हणटा, एका ल्हानांतल्या ल्हानाक तुवें केलां तें तुवें म्हाका केलां. बाबा भयणीनो, जायते पावटी असल्या सेवेच्या वेळार आमी चुकता, हांवूय चुकता, तुमी चुकतात, आमी सेवा घेवंक कोत्ता, मान घेवंक कोत्ता, वडवीक घेवंक कोत्ता, हें देवाच्या राज्याक जेजूच्या राज्याक सोबना. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो ताचें राज पदवेन बोल्लोलें, कुरपेन बोल्लोलें, आनी हेंच तें आमी पळयता. बागेवन पावलून कोलोस्कारांक बरयल्यो चिटींत, दुसऱ्या अवेस्वरांत धावे वळींत थंयसर बागेवन पावल बरोवन सांगता, सगल्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्यांचें तो मस्तक, सगल्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्यांचें तें मस्तक, सगलें ताचे काल देवान दिल्लें आसा, आव्हान तूं ताचे काल आसात, ताकाच मान महिमा वडवीक आनी सगलो आमचो नमस्कार करुया. आमेन. उभी रावया. सतमंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोस्तराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या स्पुताक आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंक वार मरी तान जल्मलो, पोस लकाल ताणें कोस सोसले, ताकूर सार चडलो तो मेलो ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो शिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार ब्रह्माच्या उजव्याक बसला, तुय तां जिवन मेल्ल्यांची मुनसवी करूंक घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवीत सभेक भक्तांचो एकदार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सास्तांचे जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, थोडी आमची मागण्या वेळार करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या पाप साहिबान, आमच्या भिस्म साहिबांनी, आमच्या याज्ञिकांनी देवाच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत तांणी ओंपलां, तर तांणी उदार मनान उदार काळजान खोल मोगान सुम्याची आनी ताचे पोजीची सेवा करूंक तांकां फुडें काड म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारान लोकांचें आयकूंक, पोरजे कितें बरें पडटा तें करूंक, आनीक वायट विघ्नां पोरजे वेलीं पयस काडूंक आनी सगल्यांक सांबाळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या दर कुटुंबान जेजू क्रिस्त राय हें ओळखून घेवन आपलो कुटूंब ताच्या आता काल चलोवंक, बाबार्थान ताचेर विस्वास दवरूंक, ताका परगटूंक आनी ताचे कडली पेकोवणी आपणावंक बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. आमचेच फिरगुजे खातीर केरीत भशेन मागुया. आमचे फिरगुजेंत सगल्यांक भलायकी मेळूंक, सगल्यांचो एकवट जावंक, सगल्यांनी पवित्रसभेच्या वावरांत हात बोट घालूंक, सगल्यांक एक सारकें लेखूंक आनी मोगाचें राज जेजूचें फुडें व्हरूंक सांगाता रावून बापाचो आदार आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. सर्गींच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी खाल ती मागणी आयकून घे. आमी मागूंक ना तें बी आमकां दी, आनी आमचेर तुज्या पुताची कृपा आनी पेकोवणी ओथय. आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Thank you.
मोशा बाबा भुणीनो यामचे बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसले सांव म्हण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आणि मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा द्यावा सर्वेश्वर मानून घेऊ उभे राहूया सर्वेस्पर आमच्या दयाल बापा पातकांचे बक्षणे जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगे धाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तो जेजपूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटाव म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूंक आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो अनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाचे तेलान माखून केलोय सासनीक यादनीक आमचो एकलोच राय सोरोसनेचो शांतीचो तो निर्मळ बोली कुरसार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सळवण संपादली सगले रोसनेक आपले अधिकार खाल हाडूंक एक सासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिलें राज स्वताचें आनी जिविताचें राजनितीचें मोगाचें आनी संवस्कायेचें देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयाचे जुक्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात
उभी रहूया गावून बावार्त सगूट पोर गोटूया बापा जेजूचा मोन्नास आनी पुनर्जिवनपणास आमी भक्तीपण उगड्यास कोत्ता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समोरपीत हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कुडेन रगो सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो गुडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या भिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्शिवन फळांचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखा मळ पळय वंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांक वार मारिये देवाचे माये सांगा तींग तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दर्म दुता सां झुजे वाज आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन आमच्या सर्वणाच्या आज्ञामना धरून ताणें शिकयलें मागणें करूया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळ्ळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो आशिर्वाद रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परवणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सोलंकाल तुमचे सव्य आसूंक तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची कापातलोक देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची कापातलोक देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितलें आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली सर्वेस्पर आमच्या बापा
स्वामी जेजू क्रिस्त सगळ्या सर्वांसरा जमून आमी वळखता हूं आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाजीक परबे दिसा उमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तें जिवीत सासनीक वैभवान स्वर्गीय ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवे आसूंक. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणीनो आतां आमी Jesus.